Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. देखून आमी सगळीं आज ह्या घडये काकुळतीचो तेर्स करया. तुमच्या सगळ्या गरजां खातीर आमी मागता. तुमच्यो गरजो समर्पण करून दिया, तुमची कुटुंबां समर्पण करून दिया, तुमच्या भुरग्यांक समर्पण करून दिया, तुमचें लग्न जिवीत समर्पण करून दिया. कितें पुरा तुमी नेगेटीव आसा म्हूण चिंतात तें सगळें पॉजिटिवली गया. देखून सगळीं आमी ह्या घडये आराधनाक फुडें सरया. ह्या वेळार आराधन आमी करतच आराधनाच्या वेळार आमी काकुळतीचो तेर्स सांगया. कित्याक सक्रामेंता मुखार आमी काकुळतीचो तेर्स करयेत करयेत. कित्याक पवित्र सभेन आमकां तें परमिशन दिल्लें आसा. देखून सक्रामेंता मुखार आमी काकुळतीचो तेर्स कितलेय करयेत. देखून आज आमी हे आराधनाक आमी फुडें सरया. देवाची काकुळत आनी कृपा आज मागया. सक्कड जाता जाल्यार सक्कड आमी दिंबयेर पडून जेजूक आमी स्वागत करया. उंड्याच्या रुपाकार आमच्या मुखार जजमच्या जेजूक आमी स्वागत करया. आपल्या देवपण आनी मनशापण लिपोवन दवर आज आमच्या मुखार उंड्याच्या रुपान तो आसा. पातयेया, पातये आमी जेजू आमच्या संगत आसा आनी हे आमी पातयेवन त्या आराधनाक फुडें सरया. जेजूक आमी स्वागत करया. देवाचें उतर सांगता किर्तनाच्या ग्रंथांत, हर एक दिंबी ताचे मुखार सर मोडतेली, हर एक मनीस ताचे मुखार सरपडटले. कित्याक तो जावन आसा देव, देवाचो देव, धनयाचो धनी, ortho देव, भयंकर देव, पक्षपात करिना, लॉस बिलकुल घेना. ड्युट्रोनॉमी चॅप्टर 10 वर्स 17, द्वितीय नियम पुस्तक 10 अध्याय 17वें वाक्य. हे उतर आज आमचें करून कान घेवया आनी आमच्या मुखार जर तुमच्या जेजूक आमी स्वागत करया, ताका आराधन आमी करया. Baby, जेजू आमचो समय चडवंदा जेजूताय आमकां खरी अस्मिताय आसा. जेजूताय आमी देवाचीं भुरगीं जाल्या. जेजूताय आमकां दायज आसा, संपत आसा. जेजूताय आमकां आज सर्गीचें राज आसा. आज जेजू मुखांत आमी देवाक लागीं सरतना जें कितें जेजून आमकां सोडून दिलां तें सगळें आमचें जाता. बाबडतान आमी पतियोन बाबडतान ताका आमी लागीं सरतना, उलो मारतना, ताका नमान करतना, आराधन करतना, वय आज ही सतां आमी उसारतना जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका, कृपे सागोर आराधन तुका. देवाचें उतर आमकां सांगता ताजे परिपूर्णते आमकां कृपे वयर करपा आसा. एगडी जेजूक आमच्या काळजांत आराधन करया, नमान करया. हय जेजू आमचो सुमी सोडवंदार म्हणून आमी पातयो पवित्र सक्रामेंतान जेजू क्रोस हजार जाला. उड्या रुपाकाल कुडीन रक्तान आत्म्यान देवपणान जेजू तुका आमी आराधन करता आज एका मनान काळजान. हय आमी सुमया तुका सुमी म्हणून मानून घेतना तूं आमकां पळयताय, तूं आमकां आशिर्वादीत करताय. तुका आराधन करच्या आमकां तूं निरास करिनाय जेजू. We worship you, we adore you, we acknowledge your mighty presence with us. Praise the Lord. Hallelujah. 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 उबी रावया आमच्या सगळ्यांनी आमच्या सुमयाक आमी आराधन करतनास ताका आमी अर्घ्यां दिवया. ताचे थंय आमकां कृपे वयर करपाक आनी सभार दिनी आसात. एफेसकरांचें पत्र वसवरी 1 तिसरी वळता आमी वाचता. गोवा पुनबायचें उतर देवाचें उतर आमकां सांगता क्रिस्त थंय आमकां कितली देणी आसात. What all we have received. आज आमी बावडतान उसारतना बावडतान क्रिस्ताक आमी लागीं सरतना बावडतान आमी पातयेवन मागतना ही सगळीं देणी आमची जातात. एकडी बोर आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया सुम्या मुखार. सगळे आमी हांगासर आमी आसा बावडतान ही सतां आमचें करून घेवया, हें उतर आमचें करया आनी जेजू मुखान देवा करगा दिवया. आमचे उपरांत सांगा हरसिल्लो जावं देव, हरसिल्लो जावं देव, आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, जेजू क्रिस्ताचो बाप, क्रिस्त सवें आमकां आसा क्रिस्ता सवें आमकां त्या एकवटांत त्या एकवटांत सर्गीची सर्व सर्गीचे सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून आमचे वयर वतून ताणें आमकां ताणें आमकां आशिर्वादांनी आशिर्वादांनी भरल्यांत. भरल्यांत. ताचे समोर ताचे समोर आमी भागेवंत आमी भाग्यवंत आनी कथावीन जावच्याक कथावीन जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच संवसाराचे स्थापने आदींच ताणें आमकां ताणें आमकां क्रिस्त थंय क्रिस्ता थंय विंचल्यांत. विंचल्यांत. आमचे वयर आमचे वयर ताका आसलेल्या ताका आसलेल्या मोगा पासत मोगा पासत ताणें आमकां ताणें आमकां जेजू क्रिस्त थंय जेजू क्रिस्ता थंय आपणाची भुरगीं जायशें आपणाची भुरगीं जायशें पयलेंच नेमल्यांत. पयलेंच नेमल्यांत. ताची खुशी ताची खुशी आनी ताची अपेक्षा आनी ताची अपेक्षा तशी आसली. तशी आसली. आपल्या मोगाच्या पुता थंय आपल्या मोगाच्या जेजू पुता क्रिस्त थंय जेजू क्रिस्त ताणें आमकां लाभाशें केल्ल्या ताणें आमकां कृपे देण्याच्या कृपे देण्याच्या महिमेक महिमेक स्तुती जावची म्हणून स्तुती जावची ताची योजन ताची येवजण क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमकां आमकां पातकाचें बक्षाणें मेळ्ळां, पातकाचें बक्षाणें आमकां मेळ्ळां, सोडवण लाभल्या, आमकां सोडवण लाभल्या, आमकां कृपा लाभल्या आमकां कृपा लाभल्या आनी ती कृपा आनी ती कृपा कितली वळती म्हणून कितली वळती म्हणून हांव सांगू. हांव सांगू. Hallelujah, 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 hallelujah. वरदान चेसो, प्रभुराम चेसो, महिमा चेसो, स्तुति चेसो, वंदन चेसो. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू क्रिस्त We thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. जेजू क्रिस्त आमकां जिंदगी जेजू क्रिस्त आमची पातकां बक्षिल्ल्या आमची विराशल्या कडल्या Yes, Lord, we thank you, we praise you, glorify you. Hallelujah, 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 hallelujah. स्तुति करूया. सगळ्या कारण. करता सोमिया करता तोलो सगली म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. करता तोलो सोमिया करता तोलो सगली म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुका स्वागत करतलो काळजा तुका दितलो. तुका स्वागत करतलो काळजा तुका दितलो. म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी करता तोलो सोमिया करता तोलो सगली म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. करता तोलो सोमिया करता तोलो सगली म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. जोडी हात वाया बळी भुरग्यांचे जेजू क्रिस्त आमकां आपलेलो ऐकूया. देवाचे योजना स्तुती सामय. तुझ्या हातात करून म्हजें माटी काडटलो. तुझें नांव सदांच म्हज्या वोंठार गाजतलो. तुझ्या हातात करून म्हजें माटी काडटलो. तुझें नांव सदांच म्हज्या वोंठार गाजतलो. तुजो मोग करतलो तुज्या बळान सोदतलो. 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 आप्पा बापा म्हणून तुका उलो मारतलो. आनी करता तोलो सोमिया करता तोलो सगली म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. करता तोलो सोमिया करता तोलो सगली म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुका स्वागत करतलो काळजा तुका घेतलो. तुका स्वागत करतलो काळजा तुका घेतलो. म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी करता तोलो सोमिया करता तोलो सगली म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. करता तोलो सोमिया करता तोलो सगली म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. सगळ्या मनात सगळ्या गायता स्तुती करूया. तेव्हा आमी तुमची स्तुती करता. कृपा सरण सर करता लागीं सदांच सगळं स्तुती करूया. म्हज्या गरजांक तुज्या पांयान पडटलो. उपकार म्हणटास तुका हांव वर्गां दितलो. म्हज्या गरजांक तुज्या पांयान पडटलो. उपकार म्हणटास तुका हांव वर्गां दितलो. आतां पडटना जेजू म्हणून रडटलो. आतां पडटना जेजू म्हणून रडटलो. आख्खी जिणी सांगून तुजो आदार मागतलो. आनी करता तोलो सोमिया करता तोलो सगली म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. करता तोलो सोमिया करता तोलो सगली म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुका स्वागत करतलो काळजा तुका दितलो. तुका स्वागत करतलो काळजा तुका दितलो. म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी करता तोलो सोम्या वयल्या दितलो, सगळी म्हजी चिनी तुका समर्पितलो. वरगां दितलो सोम्या वरगां दितलो, सगळी म्हजी चिनी तुका समर्पितलो. Hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. कितलो बरो जेजू आमचो तळी पडून जेजूक मेळगाळया जोरान बावडटा सगळ्या मनान सगळ्या काळजान. बाबा आनी भयणी एक घडी भर बरो उरलो बरीच आमच्या दोळ्या आमी धांपया. आज जेजूक आमी अर्गां दिता जाल्यार एक कारण जावन आसा. आमी देवाक अर्गां दिता आसतना उडास आकडीचे देवाचें उतर आमकां सांगता, बायबल आमकां शिकयता, मेमरी स्टोन. मेमरी स्टोन म्हळ्यार आमकां एक उडास आसा. जे खंयचो उडास? उडास हो आज पर्यंत देव आमचे थंय विश्वासी जाला. ह्या घडये पर्यंत देव म्हजे थंय तुजे थंय विश्वासी जाला, तुमचे थंय विश्वासी जाला गी जेजू जाला गी? काळजाचेर हात दवरा, दोळे धांपा, नियाळा, एक घडी नियाळा. जेजू विश्वासी जाला. God has been faithful to me. होय जेजू म्हजे थंय विश्वासी जालाय. आनी आज जेजू ताची महिमा आमचे थंय परगट करता. केन्ना आमी ताचेर पातयेता, दिश्ट घालता, आमची परिस्थिती आमी पळयना, आमचे कश्ट, आमचे खंत बेजाराय आमी पळयना. त्या देंवसराक सैतनाक आमी इडे दिना. There is no place for Satan. कित्याक आमी देवाची, आमी ताची भुरगीं, ताच्या राजाची. देखून सैतनाक कसलोच अधिकार ना. देखून मोगाळ बाबा आनी भयणी ह्या घडये आमी मागता, प्रत्येक सुटके खातीर आमी मागता, भलायके खातीर मागता, प्रत्येक देसावां खातीर मागता. देखून ह्या वखदाक कोणाक कशें जाय तुमी आशेत. कोणाक दिंबी घालूंक जाय जाल्यार दिंबी घाला, कोणाक उबें रावंक जाय जाल्यार उबी रावा, कोणाक कशें जाय तशें. बट एक्टिवेट your faith. तुजो बावट सुमया तें व्यक्त कर ह्या घडये. Think of Jesus. जेजू विशयांत चिंत, जेजूचें चिंताप तुजें कर माग. आज कसली अडखळ आसा जाल्यार सुम्याच्या बेसांवाक ह्या घडये समर्पण कर. कसली अडखळ आसा जाल्यार चिन्नांची अडखळ आसा, कसलाय बांदपासात आमी आसा, कसली बंदड आमची आसा, खंत आसा, बेजाराय आसा, सगळें जेजूक दी. जेजूक सगळें समर्पण कर. आज ह्या पयल्या दिसा आमी हांगासर आयल्या ह्या रितीरे जेजू आमचे कडेन उलयला. तो देव आमचो मोग करचो तेजे देवान जेजूक दान आमकां सोडयलें आनी तो पवित्र आत्मो आमचे थंय वस्ती करता. तो व्हडतो देव विश्वास ताका साद म्हणलें कितेंच ना. मोगाळ बाबा आनी भयणी आसाच्या कृपे कसली अडखळ आसना जावं ह्या घडये जेजू ह्या सक्रामेंतान जरासो आमकां मेळोवंक येता. आमची थंय आमी खंय आसा थंय आमकां पळयता, आमची परिस्थिती तो जाणा. आज तुका कितें जाता तो खंडीत ताका कळीत आसा. तुज्या कुटुंबान कितें जालां ताका कळीत आसा. तुज्या मोगाच्या मनशांक कितें आज बंद पास बंदड आसा सगळें ताका कळीत आसा. तें सगळें जेजूक समर्पण कर. Surrender everything to Jesus. तुजें जिवीत तुजी कांत बेसराय. आज सैतनाक कसलें इडें दिनाका ह्या घडये. आज सैतनाक जर तर तुवें अवकाश लाय तर त्या सैतनाक जेजूच्या नांवान पीस कर. सगळें जेजूक समर्पण कर. देखून ह्या घडये आमचे दोनूय हात आमी वयर उबारया सुम्या मुखार. जाल्यार दोनूय हात उबारा, ना तर एक हात मनी उबारा. जेजूच्या नांवान आमी मागया. जेजूच्या नांवान सगळें सैतनाचें कितें आसा तें सगळें सांड्या. जेजूच्या नांवान आज बेसांवां आमी जोडया, ती सतां आमी उसारया. दोनूय हात वयर उबारा, दोळे धांपा, कोणायकी पळयनाका. जेजूचेर दिश्ट घाला. रोमाकरांचें पत्र स्वरिदा 11वी वळ म्हणटा, जेजूक सतमानतलो कोणूच निराश जायना, कोणूच केदींक लजेक. जेजूचें नांव उलो मारतलो, जेजूचें नांव उलो मारतल्याक सगळ्यांक तारान मेळटा. All will be saved. आज जेजूचें नांव उलो मारतल्यांक तारान आसा, सुडका आसा, सोडवून आसा. दोनूय हात उबारा, दोळे धांपा, कोणाचेरूय दिश्ट घालनाका. कसलोय शब्द जावं, कालय जावं, जेजूचेर दिश्ट घालून मागया. जेजूचें नांव उलो मान मागया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, समियान जेजू, समियान जेजू, तुज्या नांवान तुज्या नांवान हांव मागता. हांव मागता. तुज्या नांवाचेर तुज्या नांवाचेर परिपूर्ण विश्वास परिपूर्ण हांव विश्वास दवरता. हांव दवरता. तुज्या नांवान तुज्या नांवान भावार्थान, भावार्थान, बरवशान, बरवशान, मोगान मोगान हांव मागता. हांव लासता. जेजू, जेजू, तुज्या नांवान तुज्या नांवान हांव हांव हरी एक हरी एक पिराशिरा पिराशिरा पंत बेसराय पंत बेजाराय हरी एक हरी एक आकांत आकांत आकलास आकलास म्हजेर आयिल्ले म्हजेर आयिल्ले हरी एक कश्ट हरी एक कश्ट तत्वार तत्वार समियान जेजू समियान जेजू तुज्या नांवान तुज्या हांव नांवान पयस करता. हांव पयस करता. हांव सांगता, हांव सांगता म्हजेर म्हजेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या कुटुंबाचेर आयिल्ल्या आयिल्ल्या अनवरांदान समियान जेजू समियान जेजू तुज्या नांवान तुज्या नांवान तुज्या नांवान तुज्या नांवान हरी एक हरी एक तुज्या राजाचे तुज्या राजाचे न्हय आशिल्लें न्हय आशिल्लें सकळ सकळ हांव पयस करता, हांव पयस करता, नेगार करता, नेगार करता, सांगता सांगता, सैतनाक सैतानाक म्हजेर म्हजेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या मोगाच्या मनशांचेर म्हज्या मोगाच्या कसलोच कसलोच अधिकार ना. अधिकार ना. कित्याक कित्याक समियान जेजू समियान तुवें म्हाका तुवें म्हाका सोडयलाय. सोडयलाय. तुज्या रक्तान तुज्या रक्तान म्हाका सोडयलाय. म्हाका तुज्या सोडयलाय. दया वरवीं तुज्या दया हांव वरवीं बरो जाला, हांव बरो जाला, हांव गूण जाला. हांव गूण जाला. समियान जेजू समियान जेजू तुजे थंय तुजे थंय म्हाका म्हाका देवाचो भुरगो, देवाचो देवाचें भुरगें देवाचें तुवें भुरगें केलाय. तुवें केलाय. तुजे थंय तुजे थंय म्हाका म्हाका समियान जेजू समियान जेजू हरी एक हरी एक आशिर्वाद आसा. आशिर्वाद आसा. म्हजी पातकां म्हजी पातकां तुवें बक्षिल्याय. तुवें बक्षिल्याय. म्हजी पिडाशिला म्हजी पिडाशिला तुवें काडल्याय. तुवें काडल्याय. सैतनाक सैतानाक दुस्मनाक दुस्मनाक पाडाव केलाय. समियान जेजू समियान जेजू मरण मरण नाश केलाय नाश केलाय. आनी म्हाका आनी म्हाका जैत जोन दिलाय. जैत जोन दिलाय. समियान जेजू, समियान जेजू समियान जेजू समियान ही जेजू सोर बेसावा, सोर ही बेसावा. सोर आशिर्वादा. ही सोर आज हांव आशिर्वादा. मागता, आज हांव मागता. आज हांव जोन घेता. आज हांव जोन घेता. हरी एक हरी एक तुज्या राजाचें तुज्या राजाचें न्हय आशिल्लें न्हय आशिल्लें हांव सांगता. हांव सांगता. समियान जेजू समियान जेजू म्हजी चिन्नां, म्हजी चिन्नां, म्हजी उतरां, म्हजी उतरां, म्हजो भावार्थ म्हजो भावार्थ सगळो सगळो घट कर, घट कर, म्हाका नवें कर. म्हाका नवें कर, म्हजें चिंताप म्हजें चिंताप नवें कर, नवें कर, म्हजें जिवीत म्हजें जिवीत परिवर्तन कर. परिवर्तन हांवें कर. सदांच हांवें सदांच तुजो जावन तुजो जावन सर्गींच्या राजाचो जावन सर्गींच्या राजाचो जियेशें जावन कर. जियेशें कर. तुका हांवें तुका हांवें महिमा दिशें कर. महिमा दिशें. Hallelujah. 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 कोणी हात उबारा निरंतर स्तुती कर मागा. हालेलुया. हर एक हर एक हर एक बांधता सरी एक प्रश्न खंत बेसरा Jesu Chegidami Asanta take authority in your name. I cast and bind every spirit, spirit of evil, Lord, spirit of sickness, spirit of anxieties, worries, addictions, Samya. हर एक बांधपास बंद रो संकले सुमिया सगलो मोहन पुरावन सुमिया बंद साम तुझ्या कुर्सात बंद जाल्लो साम ह्या In the name of Jesus, I release every blessing, every healing and deliverance. Hallelujah, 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 Lord. Yes, Lord, yes, Lord, release every blessing in your name. Every healing and deliverance, सुमिया आमकां आमची लोकां मोगाच्यान सांगशे मत्तां सुमियास तुझे महिमा आमचे परगडसा आमच्या घरांनी आमच्या जाग्यांनी सुमिया आमच्या हर एका गरजांनी परगडसा. We pray in your name, Lord, bless, heal and deliver your people. Hallelujah, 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 Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 सगळी पीडा शिरा मोची तुमी सर आमच्या बांदपासून निवारता आमचे रायले अनवरांतले निवारता तुवें घरान कुटुंबांत आसा देव आनी आमचें संत अशा नांवान रक्तान तपासून करता चरण वेगवेगळे सगळें जेसूक समर्पण कर जेसूक उलो मार बावडतान उलो मार जेसू आपयता बरोवन करता. Jesus, touch us, heal us. सोनिया आतांच वाळोवनी कुर्बे जेजू कुर्बे जेजू जिये माझ्या सोनिया सदांच वाळोवनी आमच्या हात उबारया वयर उबारया म्हणया कुर्बे जेजू जिये माझ्या सोनिया सदांच वाळोवनी कुर्बे जेजू कुर्बे जेजू जिये माझ्या सोनिया सदांच वाळोवनी कुर्बे जेजू जिये माझ्या सोनिया आतांच वाळोवनी माझ्या कुर्बे जेजू माझ्या सोनिया आतांच वाळोवनी कुर्बे जेजू जिये माझ्या सोनिया सदांच वाळोवनी आपले जेजू आपले जेजू म्हाका सर्वांनी संसाराचो द्वीप सर्वांनी संसाराचो समी सर्वांना ताच्या सरशी गेल्ली कोणाच खाली आनी बाबू बाबा आनी बाई जो आमचो वसवस 30 आनी 7 वळ आमकां म्हणटा बाबा म्हजे आदीन केल्ले सक्कड म्हजे सरशी येतले म्हजे सरशी आयिल्ले हांव कोणाकूच केदींच पयस करिना. मागीर आमी आज आमचे कडेन आमच्या कुटुंबा खातीर घरान भुरगीं आसा दिवस आसा पण आमी सांगिल्लें आयकना. आज संवसारांत देंवसराच्या गुलामपणान पातकान सांपडून आसा कश्टून आसा. आज काम ना कुडाळाची खंत बसता. आज जायती मोबायलाक इंटरनेटाक माध्यमाक बलीसनाक आज सदां सांगून ती कश्टून आसात आमचीच भुरगीं आमच्या कुटुंबान जनवरां आयिल्लीं आसात. म्हज्या भावान भयणी आज जेजूचे जेजू म्हणटा बंदकांचे भितर सदां सरा 30 आनी 1 सगळ्यां जेजूचे बाबत तूं आनी तुजें घरानय बचाव जाता. कित्याक आज आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर ह्या घडये कोणी कसल्याय कश्टान संकश्टान आसा आस्पत्रेन आसा ओळवण आसा तितलो तेंटान मागोवन आसा. आज आमचे खातीर आमचे दोनूय हात आमी वयर उबारया मागया सुनेची कृपा ह्या घडये तांचे तें वळोवन दी म्हूण मागया. आज आमी बावडटान मागतना स्वामीची कृपा वळयता तांकां कृपेन ती बरी जातली सुरकां मेळटली सुरवण मेळटली. येस लॉर्ड स्वामी वळयती कृपा आमची आमच्या घरांनी आमच्या मोगाच्या मनशां सगळ्या संवसारांत स्वामी इस्रायल पलेस्तीनामध्ये आसचें झूज तांचे कडेन तुवें शांतीचो कुंवर जावन आसाय. शांती समाधान स्वामी तुवें जोडून दिलाय तेवाळो अशें इकडे आसचें झूज स्वामी त्या केळ जावं आमचो देश आमचो गांव पवित्रान मनीप्रान कुसून आमचे लोक स्वामी बाबा तांचे कश्ट हाडू कर स्वामी बद्दलच्या कश्टांच्या तांची मनां काळजां स्वामी तुमचो ती मनोवायची कर कित्याक तूं सगळ्यांचो स्वामी जाण आसाय सगळ्यांक जाण आसाय तरी हात बारे आनी म्हण्या सर्गा संवसाराचो जाण आसाय तूं स्वामी स्वया. सर्व संवसाराचो जावन आसाय तूं बरी सर्गींतावन दायत आमचे देवी सर्वांनी कमरा Skalpe pori besavani doram chichini Semia Gesù Just receive that. Receive, believe and bless. दोनी हात काळजाचेर दवरा, दोळे धांपा. कसली कृपा आज तुका वाडल्या, कसली कृपा तुजे थंय समयान वाडयल्या, तुज्या कुटुंबान वाडयल्या, तुज्या घरचेन वाडयल्या. आज जेजू गांधी काळजांतच receive, believe and bless. सकयल आमी सांगता म्हणया सुत म्हणटा देवा सर्प देवा बापा सर्गान पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्पता आमच्या सोमया आनी जो पवित्र आत्म्यानी गर्भेस संभवलो अंकार मरेता आनी जल्मलो पावस पुले ताका ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जुडलो, तो मेलो आनी ताका निके गेलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गांत सोडलो, चड पदे बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जावन जीव आनी मेल्ल्यांची मनसुबे करून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तां संस्कार पातक्यांच्या बक्षांनी कुडीचें जिवनपण सुस्ताचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळून पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिया, कृपेन भरलेले, सुमतीचे संगता, स्त्री आमतेर तूं सदैव आनी सदैव फॉलचे कशें जेसो. भगवंती मरिये, देवाचे माय, आम्हा बापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिया, कृपेन भरलेले, सुमतीचे संगता, स्त्री आमतेर तूं सदैव आनी सदैव फॉलचे कशें जेसो. भगवंती मरिये, देवाचे माय, आम्हा बापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिया, कृपेन भरलेले, सुमतीचे संगता, स्त्री आमतेर तूं सदैव आनी सदैव फॉलचे कशें जेसो. भगवंती मरिये, देवाचे माय, आम्हा बापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसा दिन सात आनी सदां सर्वता. आमेन. हो पयलो लोकांना भेट भेटोवन दिया प्रदेश जावन इस्रायला खातीर, फलिस्तीना खातीर, गाझा सगळे आमी मागया, युक्रेन आनी रशिया खातीर, मणिपुरा खातीर आनी तशेंच इराका भितर जायत्या क्रिस्तवांची दोगदोणी जाती आसा आनी तशेंच सगळे आमच्या पाकिस्तानांत आनी तशेंच आमच्या भारत देशांत खंय कोनशांनी पुरा क्रिस्तवांचेर दोगदोणी जाता की हल्लो जाता की हे सगळे समर्पण खातीर महाराष्ट्रांत थोड्या कडेन असले संगती घडता जाल्यार आमी मागया, कित्याक देव व्हरतो जावन आसा. देवाची राजवडकी ह्या संवसारांत येवंक आसा आनी कितें मातेवाच्या वांजेलान ताणें बसवणून दिल्ले आसात. 24 अध्याय तुमी वाचल्यार कितें घडटलें निमाण्या दिसांनी सगळें घडोवन आसा. देखून देवाची काकूल तांणी कृपा ह्या सगळ्या राष्ट्रांचेर, प्रत्येक जावन आमच्या भारत राष्ट्रा खातीर, इस्रायल परजे खातीर सक्कड आमी सांगता मागीर. सस्नाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या तीन मोगाच्या पुताची, आमच्या स्वामी आनी सोडून जेजू क्रिस्ताची कूड निरगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पदकांच्या परिपणा पासून. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बलवंता, हे भगवंता मारा, आमच्या आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बलवंता, हे भगवंता मारा, आमच्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बलवंता, हे भगवंता मारा, आमच्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर. दुसरं कारण आमी भेटोवन दिया ह्या बंबई डीएससी खातीर विशेष तर मागया. ह्या प्रदेश जावन सार विलेज ह्या फिरगजेंतल्या सोर कुटुंबा खातीर, हांगा सेवा दितल्या सोर याजकां खातीर आनी आमचे मंगळूर डीएसएसी समर्पण करून दिवया. तुमी खंयच्या डीएसएसीक लग्ती जावन आसात त्यो डीएसएसी समर्पण करून दिया. ह्या त्या डीएसएसी खातीर मागया. पाप साहेबा खातीर, कथोलीक पवित्र सभे खातीर आमी शेष तरान देवाची काकूलत आनी कृपा मागून सगळी ही डीएसएस बऱ्या तरा मुंदरसून उलोवं. हर एका इगर्जांनी विनवणीचो पंगड आसा जावं, हर एका इगर्जांनी मागणेचो स्पिरीत आसा जावं, आराधन हें सगळें आसा जावन सगळे पाप साहेबान कितें उलो दिला हर एका फिरगर्जांनी मागणेचो पंगड आसा करूं. करिज्माटीक रिन्युअल हर एका फिरगर्जांनी आसाचें म्हणून उलो दिल्लो आसा पाप साहेबान. हें सगळें सगळ्या संवसारात सगळ्या पवित्र सभेन मग आमच्या मंगळूर देसेज आनी आमची ही मुंबय देसेज समर्पण करून दिवन ह्या वेळार आमी मागया. तुझ्या पुताची, आमच्या स्वामी आनी सर्वंद्र जेजू क्रिस्ताची कूड निर्गत आत्मा आनी देवपण आमच्या पत्ताच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पत्ताच्या परिपणा पासून. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ये भगवंता देवा, भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमचे आनी आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, भगवंता बळवंता, भगवंता भगवंता अमरा, आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. तिसरो कण आमी भेटोवन दिया भारत राष्ट्रा खातीर 2024 येवच्या वर्सा एलिसांव आसा बऱ्या तरेने जावच्या खातीर, बरो सरकार आमकां मेळच्या खातीर आनी सगळे ह्या महाराष्ट्र जावं दी खंयच्या राज्यांनी खंयच्या सरकार आसा ते सगळे समर्पण कर दिवन समाधानाचे हातेर जावन तांकां उपयोग करूंक सगळ्या धर्माक तांचे तांचे धर्म पाळूंक जाय कृपा आदार सरेस्पर देव तांकां कवू करूं दी आनी हर एक आमच्या भारत देशांत एकच नीज देव स्वामी जेजू क्रिस्त म्हणून वळखून घेवचें एक वर्तन भाग आमच्या भारत राष्ट्रांतल्या सगळ्या 140 करोड लोकांक फावो जावं दी म्हणून आज आमी विशेष तरान भारत देशा खातीर शांती समाधाना खातीर आमी मागया. सस्नाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुताची, आमच्या समी आनी सुरेंद्र जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या भक्ताच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या भक्ताच्या करीपणा बसोन जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, भगवंता देवा, भगवंता बळवंता, भगवंता अमरा, आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. चवथो कण आमी भेटोवन दिया. आज तुमी हांगा आयल्या तुमच्या गरजां खातीर मागा. आज फाल्यां आनी परवां 3 दीस रेतीर तुमच्या सोद लोकांक समर्पण कर दिवया आनी ह्या 3 दिसांचे रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर आनी आज सांजेर तावन मुलकींत इंग्लीश रेतीर चलती आसा दिवान सेंटरान दिवान कॉल सेंटर समर्पण कर दिवया ते तुमच्या लोकांक समर्पण कर दिवया आनी 3 दिसांची तुमकां ही रेतीर आसा केल्ली आसा. फाल्यांच्या दिसा आनीक चड आनी चड लोकांनी येवन देवाच्या काकुळतेक पात्र जावं देवान करचे ते विशेष अजाप आनी अद्भुतां तांच्या जिवितांत घडोवन दीत. चड आनी चड लोक फाल्यांच्या दिसा परवांच्या दिसा हे रेतरेक येवं दी आनी गूण जावं दी बरो जावं दी आनी तुमच्यो गरजो सगळ्यो समे मुखार भेटोवन दिवन सगळ्या गरजांनी सरेस्पर देव तुमच्या उदाहरणपणी पावतलो म्हणून भावार्थान आनी विश्वासान तुमच्या कुटुंबाच्यो गरजो तुमच्या कुटुंबांतल्या सोर्सांनी समर्पण कर दिवन ह्या वेळार आमी मागया. तुझ्या पुताची आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची मान देवपण आमच्या भक्तांच्या सगळ्या संसाराच्या भक्तांच्या परिपूर्ण बसो. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, भगवंता भगवंता, हे भगवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, भगवंता भगवंता, हे भगवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, भगवंता भगवंता, हे भगवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. पांच आमी भेटोवन दिया आज फाल्यां आनी परवां 3 दिसांनी कोण पुरा पिडेस्त हांगा येता तांकां सगळ्यांक बरी भलायकी मेळच्या खातीर जेजूची गूण करची सकत सक्रमेंतांत ह्या घडये वाळोवन दी. तुमचे थंय कोणी पिडेस्त जाल्यार, कुटुंबांत कोणी पिडेस्त जाल्यार, तुमच्या घरांनी कोणी पिडेस्त जाल्यार तांचें नांव काडून मागा ह्या घडये. हो निमान कन आमी सगळ्या पिडेस्तां खातीर भेटोवन दिया. ह्या मृदेक जावन मुंबयान जायत्यो आस्पत्र्यो बरोवन ओमतोवच्या मापान पिडेस्त आसात त्या सगळ्या पिडेस्तांक कॅन्सर पिडेन वळवळतल्यांक, प्रत्येक जावन किडनी फेलियर जावन नानान तरेच्या तापांनी आनी हार्ट प्रॉब्लेम जावन या ब्रेन स्ट्रोक जावन या पॅरलायज जावन खंयच्या रितीचे पिडेन कश्टांत आसात गी त्या सगळ्या पिडेस्तांक भेटोवन दिवन ह्या वेळार सगळ्या पिडेस्तांनी आनी ह्या 3 दिसांनी रेतरेंच्या सगळ्या पिडेस्तांक जेजून आपण गूण करच्या खातीर ह्या वेळार विशेश तरान आमी मागया. सत्करांच्या हात वयर घाल. सस्नच्या मोगाच्या पुताची आमच्या सुनी आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या भक्तांच्या सगळ्या संसाराच्या भक्तांच्या परिपूर्ण बसो. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. एका देवांचा देवा, एका देवांचा बळवंता, एका देवांचा आम्हाला काकूत आमची कर. एका देवांचा देवा, एका देवांचा बळवंता, एका देवांचा आम्हाला काकूत आमची कर. एका देवांचा देवा, एका देवांचा बळवंता, एका देवाचा आम्हाला काकूत आमची कर. समयाचें बेसांव घेवच्याक निमान एकंदर आमी गावया. येद्या व्हडा सगळ्या सिस्टम निमान करूया. Amen. सक्रामेंताका तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमी भोगी सारको तुज्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेतान रास करताय सासनाच्या सासना. घट्ट ताळयो पेटून जेजूक आमी अर्गां दिवया ताणें केल्ल्या सोरत भोगां खातीर.